माझ्या सगळ्या इश्टांक भावांक भयणांक तुमकां सगळ्यांक येवकार. माझे नाव जावन आसा तुषार आणि माझे युट्यूब चॅनलाचें नाव जावन आसा मास्टर ऑफ मॅथ. एक्चुअली तुमकां थोड्यांक खबर आसतली हांव सदांच जॉब रिलेटेड व्हिडिओज तुमच्या मुखार घेवन येता. बिकॉज हांव एक कंपनीन HR म्हणून कामाक आसा. सो म्हाजे जे रिक्वायरमेंट आसा हांव जॉब पोर्टलचे जे आसात नोकरी बी तेजेर घालतात. पूण तुमचे मुखार हांव युट्यूब माध्यमाच्यान स्पेशली डायरेक्टली तुमकां दाखोवपाक लागून म्हाजे कडेन रिक्वायरमेंट आसा म्हणून तुमकां फुड्यान हांव तुमच्या मुखार व्हिडिओज घेवन येता. आनी ते व्हिडिओ माध्यमाच्यान म्हाका खुबसो रिस्पॉन्सीस येवपाक लागला. कित्याक जॉबा एप्लाय करपाक व्हेरी इजी. माझ्या डिस्क्रिप्शन बॉक्सान ऑलरेडी लिंक दिल्ली आसता, गुगल फॉर्म लिंक. ते लिंकार प्रेस करीत जाल्यार डायरेक्ट तुम्ही त्या पेजीर गो थ्रू जाता आनी त्या पेजीर गेल्या उपरांत तुम्ही फक्त तुमचे डिटेल भरपाचे सबमीट करपाचे. इजी जाता आनी म्हाका तो डेटा येता आनी म्हाका रिलिव्हंट मेळ्ळाय प्रोफायल. सो अशेंच तुम्ही एप्लाय करीत रावचे आनी तातूंत इतलो शेअरूय करचो व्हिडिओ. आनी अजून पासून तुम्ही माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करूना जाल्यार सबस्क्राईब करचे, लायक करचे आणि तो बेल कसो आयकॉन आसा ताका हिट प्रेस करपाचें. एक्चुअली आयचो व्हिडिओ एक सेपरेट टॉपिक आसा. हांव काल पयर मडगांव वयतालो आनी वयतना एक एक्सिडेंट जाल्लो आनी एक्सिडेंटान एकट्याक कोणाक मरण आयलें. आतां मरण म्हणटकच वातावरण मातशें सेपरेटूचशें आसता. आनी तुमकां खबर आसा सगळे आमचे गोंयकार जाल्यार सगळे सदांच फुडें आसता सपोर्ट करपाक जावं हेल्प करपाक. खूब जाणांनी हांवें हेल्प केलो आनी हांव वयता त्या टायमार ऑलमोस्ट तेजे पंचनामा बी जाल्लो आनी पंचनामा जावन तेजी बॉडी शिफ्ट करताली फॉर फर्दर प्रोसीड. कितें फुडलें कितें तेंचे प्रोसिजर आहा तितून ते फुडलें तेंचें काम करताले आनी सगळें जालें. तेजी गाडी जे मनीस मेला पळय तेजी गाडी थंय पडलेली आसली आनी गाडी म्हणल्यार गाडयेचो पंचनामा जाताले थंय कितें करताले ते पुलीस तितलें आमकां आयडिया ना. पूण तितक्यान म्हाज्या कानार एक म्हणल्यार कोणाचो तरी आवाज सो आयकपा येयलो म्हाका. तेणी स्लो म्हणलेलें पूण म्हाका आयकपा येयलें की एक गाडयेचो नंबर कितें नंबर लावया मारतो. म्हाका कशेंशें दिसलें म्हणल्यार कितें आहा. हांव अशें म्हणना की तुमी मोडको लायनाका, तुमी लाया. हांव तशें म्हणना की लायनाकाय म्हणना कित्याक ती तुमची पर्सनल लायफ. ते म्हाज्या हितून हांवें म्हटलें जावं हांव तुमकां सांगपाक कोण न्हू. पूण कशें आसता सिट्युएशन पळोवन तरी तुमी उलयात न्हू. आनी सिट्युएशन पळोवन म्हणल्यार एटलिस्ट खंय तरी भायर वचोन त्या जाग्या वयल्यान दुसऱ्या प्लेसीर वचून तुमी म्हणूंक शकता. जावं आज काल सगळे फोटो काडटात तेजेर तुमी पळोवन तुमी जाल्यार लावं शकता. कित्याक बेश्टो आवाज करून म्हाज्या कानार पडले म्हणल्यार कितलोसो लोक आसलो सरांनी तेंचे कानार पडले पूण सगळ्यांनी इग्नोर केले. पूण खरेंच वायट दिसता कित्याक जाणा हेच तर तुमच्या कोणाच्या फॅमिली मेंबराची डेथ जाल्ली जावं कोणाचें जावं नाका पूण अशें कितें जाल्लें इन्सिडेंट तर तुमी कितें करतले. अशेंच तर तुमकां आयकोन येयलें तुमी तेन्ना ताका मारपाक वयतले अशें तशें करप ते म्हणल्यार त्या टायमार तुमकां शुद्ध आसना, कोणाक शुद्ध आसना ते फॅमिलीचे. पूण ती फॅमिली इतली सारकी डिप्रेशनान जावं इतले मोठ्या रडटाले न्हू ते पळोवन आनी दुसरें कितें सुचत नासलें म्हाज्या तरी मायंडान. पूण थोडे तशें चिंततात जावं तशें वागतात. म्हाका कशें तरी वायट कशें दिसलें आनी अशें करचें न्हू. कित्याक एकलो कोण करता पूण पळय कशें आसता तुमकां कोण वळखना पूण चार चौगान तशें कितें आयकलें म्हणटकच अशें दिसता की सरावंडींग लोकांक की ना मनशाक व्हॅल्यू ना असो दिसता. ह्युमॅनिटी खंय तरी लॉस्ट आसा दिसता. आयज काल ह्युमॅनिटी अशे खुबशे व्हिडिओ आहा व्हडले प्रचारा बीन जाता पूण अशें कोण वयल्यान एज्युकेटेड मनीस तर अशें उलयता. हांवें तेंचें तोंड बी पळोवंक ना पूण म्हाका आयकपाक येयलें तें मातशें वायट कशें दिसलें आनी वायट दिसलें म्हणून म्हाका हे व्हिडिओ माध्यमांतल्यान तुमच्या मुखार एक हाडूंक सोदता. अशें म्हणचें न्ही. आतां जालां तें जालें हेजे फुडें म्हणटा हांव. अशें कितें जालें जाल्यार तुमी समज हेल्प करूं शकना जाल्यार हेल्प करनाका कांय प्रॉब्लम ना. पूण अशें कितें उतरां आसा पळय ती तुमचे भितरच दवरची जावं भायर खंय तरी वचोन उलोवचें जावं ते वाठारांत तरी उलोवचें म्हणून. ओके तो तुमकां आवडलो जाल्यार हो व्हिडिओ प्लीज जाता तितलो शेअरूय करा. कित्याक जाणा हो इन्फॉर्मेटीव हे सगळ्या मुखार पावपा जाय. आनी नेक्स्ट टायम कोण तरी शिकतलो बाबा कोणी तरी सांगलेलें युट्यूबार तशें करप आसना जाल्यार तो एटलिस्ट आनीक सवका म्हणटलो जावं थंय म्हणचो ना. तो लायता लाव ते काडूं शकना. ती म्हाजी काय पर्सनल म्हणल्यार तेजी पर्सनल लायफ हांव काय करूं शकना.
ओके थँक्यू गायज.